दिसांनी हांव कुळ्या हांगा दुधसागरा वर्धापना गेल्ले आनी थंय आमी सगळ्यांनी मेळून सगळ्यांनी दोन दोन अशी सर्ती काडलेल्यो आनी परतो ड्रॉ जालो आनी एक सर्त आमकां लागली। तर आतां हे सर्तीचे हांव प्रायज घेवपा खातीर हांव कुळी वयता। तर कुळी बाजारात तेंगेले प्रायज डिस्ट्रिब्युशन आसा, सो आमी आतां थंय वयता। तर म्हाका हे जे प्रायज लागलो पळय ते 30,000चे आनी ते आसा थर्ड प्रायज। तर सांगपा म्हणल्यार म्हागेले गेले वर्सा म्हणजे लास्ट इयर ह्याच म्हयन्याक म्हाका ऑनलायन फ्रॉड जाल्लो आनी मागे आनी सांगपा म्हणल्यार ह्या वर्सा म्हाका त्या म्हणजे ज्या दिसा म्हाजी पयशे गेल्ले पळय तेच दिसा आनी त्याच म्हयन्या अशें म्हाका हे मेळ्ळे आसा, प्रायज लागलेले आसा। तर आतां मी प्रायज हाडपा वयता। तर हांव मानता अशें की त्यो पावलो अशें म्हणून। तर हांवें पळय ही सर्त काडलेली आनी तो सर्ती नंबर आसा 6661 आनी ही म्हाका सर्ती प्रायज लागला। तर आमकां सद्या टायम जालो, ते सर्तीचे नंबर आशिल्ले पळय त्या नंबराचेर आमी फोन केलो। तर तेंच्यांनी सांगले 10:30 सुमार प्रायज डिस्ट्रिब्युशन जालें आनी आतां जाली 11:30, आमकां 1 वर सुमार लेट जालें। तर तेंच्यांनी सांगले बाजारा पावतकीर फोन कर म्हणून। तर आमी पळय कुळी बाजारा पावली। ती सर्त वदोळ जालें। तर आमकां लेट जालें मातसो आनी पळय कमिटी मेंबर थंयचे तर हांगा तेणें हें दवरलेलें आमकां, कित्याक ऑलरेडी आमकां टायम जालो न्हू, वदोळ जालें म्हणटकीर ते दिवन गेले आनी आतां तेजे कडेन राखलें आनी आतां म्हणजे प्रायज घेता। कॉंग्रेच्युलेशन तुमकां। थँक्यू। पयशे तर आतां काउंट करता आमी। तर तेणें सांगले त्या प्रमाणे आमी काउंट केले आनी एक्झॅक्ट आसा, आमकां अशें करपा नाका आशिल्लें पण तेंच्यांनी सांगलें जबाबदारी आसा, कित्याक ते पयशे जाल्यार कांय कमी जावंक शकता, कित्याक 2-3 जाणांच्या हातींतल्यान ते इल्ले पयशे आसता। म्हणजे एकटे प्रायज जे पयशे आसा पळय ते एकटे मेजिना, एक 2-3 जाण मेळटा आनी ते पयशे नेक्स्ट टायप करता। तरी आसतना आमची जबाबदारी त्या प्रायज विनराक सांगता की तुमी पयशे मेजून घे, अशें मागीर आमची जबाबदारी आसता। आनी तुमकां सगळ्यांक अभिनंदन, कित्याक एक पर्यंत येयले आमचे स्वार्थी कडल्यान आमचे तुमी फाटीं व्हिडियो पळयल्लो, खूब बरें दिसलें। कारण आमचे काही ज्यो गोष्टी आहात त्यो आमचे नदरेक हाडून दिल्या आनी अशेंच तुमचें सहकार्य मेळचें आमकां आनी तुमकां सगळ्यांक बरें, तुमकांय चडांत चड देव बरें दितलो। कित्याक आमचो गांवकार आतां सद्या देवळा कडेन गेला, जी उरिल्ली ती प्रायजां आहा ती हांव ट्रेजर जानो दमेकर म्हाजे कडसून कलेक्ट करपाचें तें खूब जबाबदारीन सांगलेलें आसा आनी ती जेन्ना कोणाक लागल्या ती 30 दिसांचो व्हरपाचें कमिटीचें कंडिशन आसा, ती व्हरपाचें। थँक्यू। अच्छा तर पळय गोळादेवी श्री गोळादेवी देवस्थान हांगा आतां एका 13 तारखेक हें आसा जात्रा रबोवा बोर्ड, 12 तारखेक सॉरी। ओके। तर आतां आमी वचपा वयता। तर आमी बेगीन जर पावली थंय जाल्यार सगळें फुल प्रायज डिस्ट्रिब्युशन हांव कवर करता आशिल्लें, तर आमकां लेट जालें न्हू, कांयच अशें कवर करपाक मेळना। तर आतां आमी वचपा वयता। तर मेळ्या नेक्स्ट व्हिडियो। बाय।